आयज आमी आमच्या पेडणे बार्देस ट्रक ओनर असोसिएशन प्रेसिडेंट मिलिंद शेटे तशेंच हे माझे सगळे मेंबर्स आसा, ट्रक ओनर्स आसा. आयज आमी आमच्या ऑफिसान डेली प्रमाणे दर बेरेस्तार आमचे ऑफिसान मिटींग जाता आनी एक आमचे आयडेंटिफिकेशन म्हणून आमी एक लोगो केला. तो फक्त आमचे नीज गोंयकार कोण आसा जे आमच्या बरोबर ठरावीक लोक आसा तांकां आमी दिला आनी ते आमचे सरास अशें चालू आसा दिवपाक. जालें 1 वर्स जालें हो विशय आमचो चालू आसा. तशेंच आयज कितें जालें, एक खंयचो तरी भायलो मायग्रंट येयलो ऑफिसान आनी आपणाक लोगो जाय म्हणपाक लागलो. लोगो जाय म्हणजे बाबा तूं खंय आसलो इतले दीस, जाल्यार उडवा म्हणजे अशें आपूण आनी कोण तरी हें आनी कितें दार बीन तुका हांवें म्हणलें दिना तुका लोगो आतां कित्याक ऑलरेडी आमचो म्हणल्यार टर्म सोंपलो. मागीर म्हटलें पळोवया अशें म्हटल्या बरोबर तो दार धुकल्लें भायर गेलो आनी आमच्या भुरग्यांक गाडी मारपाक लागलो आनी थंय कितें कितें म्हणपाक लागलो. मागीर तेंच्यांनी रोखपाचो प्रयत्न केलो. तेन्ना एकामेकाची हातापाई जाली धुकल्ले. आयज थंय आमची स्वताची ओन प्रॉपर्टी, आमची ऑफिस, तशेंच थंय आमचे एक लेडीज स्टाफ बसला. जाल्यार बुरशे गाडी आयज हे मायग्रंट भायले लोक येयल्यात आनी आयज आमच्या गोंयार न्हू आख्खे आमच्या प्रत्येक वेवसायान हे अतिक्रमण केल्ल्या चालू आसा. तेंचे हे खंय तरी बंद जावपाची गरज आसा. आमी दर वेळी जाय त्या टायमार जवळ जवळ 1 वर्स जालें आमी CM सरा कडेन उलयला, जायती रिप्रेझेंटेशनां दिला की हे सर हे बंद जावपाक जाय. आयज आमचो धंदो आमच्या कडेन उरलेलो ना. आयज आमचो गोंयकार जो आयज ह्या बिजनसान आसा, खंयच्या बिजनस आसा तो खंय तरी ताका आयज धंदो करपाक मेळना. हांव इतलें सरकारा कडेन मागतां की हे जे घाटी आयज जाय थंय तुमी पळयल्यात. आतां पयर ते म्हणटा आमी सरकार आमी निवडून हाडलो म्हणटात, ते आमदार आमी केलो म्हणटा. अरे आमकां तुमची गरज ना, तुमकां खरेंच आमकां गरज ना. तुमी चला हांच्यान. जशें म्हाका दिसता पोर्तुगीज त्या टायमार धांवडायल्ले पळय तशें आतां हेंकां ह्या सगळ्या घाट्यांक ही कडेन पोटल्यान बांदून धांवडपाची गरज येयली. हांव सो प्रत्येक गोंयकार कडेन मागता हे जे आयज अतिक्रमण हे घाटी येवन हांगा करता हेंचे हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. प्रत्येकान आयज भायर सरपाची गरज आसा. नाल्यार खंय कोणाचें कांयच हें गोंय तुमचें नीज गोंयकार म्हणून तुमी हय रावचे ना आनी तो कसल्याच धंद्यान फुडें वचपाक पावचे ना. प्रत्येक वेळा हे इश्यू चालू आसा. मिलिंद तुका हांगासर थांबयता. म्हाका एक सांग, आमदार सरकार जे आसा गोंयान जे आमदार कांयशे आसात ते म्हणटात की गोंयकारांची गरज ना आनी परप्रांती जे आसात ते आमचे पुरो जाले. हेचेर कितें म्हणटात? पळय, गोंयकारांची गरज ना अशें जावंच शकना. कारण आयज जो आमदार हय जो इलेक्शनाक रावता जो कोण हें करता तो गोंयकार. सो आयज जो आमदार निवडून येता तो खंय तरी गोंयकारां खातीरूच येता. आमी खंयच्या पक्षाच्या बद्दल म्हाका उलोवपाचें ना आनी आमी पक्षा खातीर ना. आमी फक्त आमचो जो बिजनस आमी आयज ट्रान्सपोर्टान करता तेचेर हांव उलयतां. आमकां राजकारण नाका. सरा कडेन जे कोण आयज रिप्रेझेंटेटीव आसा, जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसा तेंच्यांनी ही जबाबदारी घेवपाक जाय की बाबा आमचे गोंयकार जे आसा तांकां न्याय कसो मेळटलो, तेंचो वेवसाय जो कसलो बिजनस करता तो कसो चलतलो हेचेर तेंच्यांनी लक्ष दिवपाची गरज आसा. आता वोटींग जे करता गोंयान, जे आपल्या भुरग्या बाळांक आपले ल्हान व्हडले करतात आनी त्याच्या उपरांत तांकां शिक्षण दिता अशे बरेचशे जाण आसात आनी तांकां शिकोवन तांकां नोकरी मेळूंक जाय ह्या उद्देशान करता. पण नोकरी मेळना आनी परप्रांती जे आसात आनी कांयशे पयशाच्या जिवार आतां तांकां नोकरी मेळटा. ते गोंयकारांक सहसा नोकरी मेळना. आतां जे बिजनस आसात तुमचे ट्रक असोसिएशन असो, रेती असो की ट्रक हे आपले बरेचशे आसात तांकां सहसा तांकां जाय तशें हें मेळना फॅसिलिटी. पळय कशें आहा, गोंयकार आमचो आयज पर्यंत तुमकां खबर आसतली सुशेगाद गोंयकार म्हणून आयज आजून पर्यंत आमचें चलता. कित्याक आमी सुशेगाद आहा. कोण हांगा भायल्यान येयला काम करता असो म्हणटा पाड पड करो रे आमचो. आयज हें करून हे न्हू आमच्या तकलेर खानार बसलो आनी कानान मुत्ता पळय तसली गत जाल्ली आसा आयज आमची. सो हेंकां हाडले आमीच. हेंकां आयज आनी कशें जालां, हांव जर एकटो येता कोण तरी जाल्यार तो आतां पयलो आपूण एकटो येता, आपल्या 2 भुरग्यांक घेवन येता, जाल्ली आसा धाकटुली, खंय तरी कोणा कडेन मागता जागो दियाय. आमी तेचेर कितें करता, आमी ताका जर आसूं पाड पड ल्हान भुरगीं आतां दिवया जागो ताका रावानी म्हणून. त्या झोपडेन रावन तूं कितें करता, आपली जितली फॅमिली आसा सरावंडींग, मामाची आतां काका सगळे कोण आनी मामा गेले आनी कोण सगळ्यांक घेवन तो येता. त्या ज्या जाग्यार तो रावता थंय एक आपली बस्ती तयार करता, एक वाडो तयार करता. म्हणून आयज ते म्हणटात न्हू, आयज ते कितें म्हणटा, आयज आमी म्हणटा तुमचे आमदार जे कोण आसा तांकां आमी निवडून हाडटा. तेंच्यांनी हें अशें करून एका वाडो तयार करता ते प्रत्येक थंय आनी आपली वोट बँक करता. सरकारान हेचेर खरोखर खूब जातीनिश्ठ लक्ष घालपाची गरज आसा. नाजाल्यार हे कशें आमकां हांगासर हे गोंय म्हणून रावचें ना अशें म्हाका दिसता. कारण हे अतिक्रमण भरपूरच जाल्लो आसा. हे जातलें अशें दिसता तुका? सरकार जावपाक जाय. गोंयकार म्हणून जर आमी हांगा नीज गोंयकार, आमी गोंयकार म्हणून जर आमी छाती ठोक सांगता न्हू, तर आमी गोंयकार म्हणून गोंयकारच रावपाक जाय.
आमकां कर्नाटक आनी बिहार करपाचें ना हांगासर. हे आमचे प्रत्येक आयज मंत्री आमदार आसा हेंच्यांनी विचार करपाची गरज आसा. तशें हांव मागतां आमचे माननीय CM प्रमोदजी सावंत हेंच्या कडेन आमी तुमच्या कडेन रिप्रेझेंटेशन दिलां जे तुमी गाडयो ते आयज रजिस्टर करता लिव्ह एन लायसनाचेर हे तुम्ही बंद करा. हेचो त्रास फक्त ह्या ट्रकवाल्यांक न्हू. आमी लास्ट टायमची मिटींग घेतली देव बोडगेश्वराच्या थंय तेन्ना आमी मिटिंगेन सांगला तेन्ना सराकूय मेळ्ळा रिप्रेझेंटेशन दिल्लेलें आसा. आयज पायलट म्हणून कोण काम करता आयज गोंयकार रिक्षा घेवन आसा, टॅक्सी घेवन आसा, रेंट कार आसा, रेंट बायक आसा, जावं प्रायवेट बसीस आसा, टुरिस्ट बसी आसा, टॅक्सी आसा, तशें आमी ट्रक आसा आमचे. हे आयज हे कित्याक जालां हे वाडलां कित्याक हेंचे तर तांकां सर्रासपणे हांगा ओपन हें दवरलेलें आसा. तुमी खंयसरय रावात लिव्ह एन लायसनाचेर एग्रीमेंट करात, RTOन दियात, गाडी घेयात, तुमी वेवसाय करा. हांकां वेवसाय करपाक दिवपाचो न्हय. हे लोक कित्याक येयले हांगासर काम करपाक येयले. तेंच्यांनी आपले ज्या कामाक येयले ते काम करचे. आयज गोंयकाराच्या पोटार पांय दवरपाची तयारी करची न्हू हेंची. कारण हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता, सबंद अखंड गोंयभरच्या लोकां कडेन मागता ह्या गोश्टीचो विचार करपाक जाय आनी आयज प्रत्येकान भायर सरून सरपाची गरज पडटली. नंतर हे बंद जावपाक जाय. तेंचे असोसिएशन आसा मग तेंच्यांनी हे केल्लें आसा अशें आयकल्यार. तेंचे असोसिएशन आसूं तेंचे कितें आसूं आमी खंय आसा आमी कर्नाटकान ना आमी गोंयान आसा. सो गोंयचो अधिकार जो आसा तो आमकां आसा, आमकां मेळपाक जाय तो. दुसरी गजाल आयज खंयच्या तेंच्या एका मनशान सांगचें बाबा आपूण कर्नाटकान सगळें विकलां आनी हांगा येवन गोंयान स्थायीक जाला आनी गोंयान येवन वेव्हार करता आनी आपले भायल्या भुरग्यांची पोटां भरता. हेंचे सगळे घरा थंय आसा, हांगाय रावतात ते, थंयसरय वोटींग हांगासरय वोटींग. हांगा आयज तुमकां सांगता लास्ट टायम ज्या टायमार कोरोना येयलो पळय त्या टायमार गोंयकार खंय गेलो? कर्नाटकान वचून रावलो काय महाराष्ट्रान वचून रावलो? गोंयकार हांगाच रावलो. पण हे लोक सगळे कर्नाटकान गेले, रेल्वेन बसले आनी हांगासरले गोंयकार काबा पिड्यार मेले कळ्ळें न्ही. म्हणजे अर्दे आमची खंय तरी हें जालें आनी परतून हे परतून येयले. हे सगळे जेन्ना क्लियर जालें पळय परतून येयले, पोटलो साटलो घेतले परतून येयले ते हांगासर. ही तेंची डबल गेम. आयज गोंयकार आनी गोंयकारां हांगा कसले फाटले फुडें महामारी सुद्दां येयली न्हू जाल्यार गोंयकार खंय वचूंक शकना. गोंयकारांक हांगाच रावपाक जाय आनी हांगाच मरपाक जाय. सो सरकारान हेचेर जातीनिश्ठ विचार करून आमकां ह्या प्रत्येक गोंयकारांक न्याय दिवपाची गरज आसा.
ती एग्रीमेंटाची गाडी तेजी ती म्हाका सांगता लोगो दी. हांवें म्हटलें लोगो जावचो ना कित्याक ती एग्रीमेंटाची गाडी न्हू म्हटलें. म्हाका म्हणटा जाल्यार धमकी जा आपूण खंय झगडटले. हांवें म्हणलें आमी हांगा झगडोंक येवंक ना म्हटलें कित्याक ते कायदेशीर करया. हेजे वचून तुमी एग्जाम्पल गेल्यार आयज तो झगडून गेलो बायल सुद्दां झगडो येता. म्हाका तरी हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता हांकां सगळ्यांक तेंच्या गांवांत रिटर्न धाडपाचें. आमचे आयज धंद्याचेर सारके मदीं येयलेले आहा ते दादागिरी करता. आमी केन्ना कोणें दादागिरी करना. आमी कित्याक ते बऱ्या हितून हें करता. आमी आयज तांकां अशें दिला सवलती आसूं जा बाबडो गरीब तो अशें करून करून हेंच्यांनी आयज आमचो फायदो उठयला. गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की तांकां मातशें परत रिटर्न धाडपाचें. त्यांचे रेशन कार्ड वगैरे सगळं जाल्लें आहा. तुका दिसता अशें परत तांकां रिटर्न धाडूंक शकता कारण ते ज्या प्रमाणे तांकां फॅसिलिटी मेळटा ती फॅसिलिटी पयलीं मेळटा आनी मागीर गोंयकारांक मेळटा अशें बऱ्याच ठिकाणी घडलेलें आसा. फास्ट तेंची ट्रिटमेंट जाता. कशें आसा तांकां जें रेशन कार्ड दिलां पळय कोणें तेंचें रिटर्न घेवपाक तेंचें गव्हर्मेंट कित्याक आमकां गोंयकारांक प्रॉपर जो आमचो गोंयकार आहा पळय ताका त्रास जाल्लो आसा सद्या. काल पर एकटो व्हिडिओचेर म्हणटालो कितें की सगळी जी वेजिटेबल दूध बीत कितें आहा तें म्हणटा तो गोंयान आमचे कर्नाटकाचे येता म्हणटा. आमी ताका सांगूंक सोदता तूं जाता तुज्या कापास्तान तूं बंद कर आमकां नाका तुजें वेजिटेबल आमी तुजें तेजेर आमच्यान कापास्तान आहा की आमकां करून खावपाचें की अशें न्हू की आमी तेंचेच हेजेर बॅलन्स आहा अशें ना आमी कळ्ळें. आनी आयज तो भुरगो येयला आनी आमकां ऑफिसान तुमी आमचे गोंयकार कितें करून दाखयतले काय म्हणून आमकां तो धमकी दिता. हेजेर मातसो आमच्या सीएमान मातसो सारको लक्ष घालूंक जाय. मिलिंद बाब उदक म्हाका अशी मॅसेज मेळ्ळी की ताका तेजो शर्ट फाडला. तेचेर कितें म्हणणें ते शर्ट स्वतावन फाडला की कितें? पळय लास्ट टायम जेन्ना असोच एक इन्सिडंट जाल्लो तेन्नाय तशेंच जालें. कळ्ळें शर्ट आतां म्हाजो शर्ट म्हाका फाडूंक मेळटा न्हू. आतां थंयसून गेल्या उपरांत जर तेजो शर्ट फाडलो कितें इन्सिडंट आसलो जाल्यार तेणी थंयच रावपाक जाय आसलो. तेच्या बरोबर तेचे आनी साथीदार आसले न्हू थंयच रावपाक जाय आसलो. पुलिसांक आपोवपाक जाय आसलेलें म्हाका मारलो म्हाजो शर्ट फाडलो जावं म्हाका आनी कितें केलें म्हणून तेणी थंय सांगपाक जाय आसलेलें. रस्त्यार अर्द्यार येवन शर्ट पॅन्टूय फाडूं येता. सो तशें इतलें कांय जाल्लेलें ना. हे मुद्दाम सगळें घडोवन. आनी दुसरी गजाल आयज तुमी जर गोंयांत येवन धंदो करता न्हू हांव म्हणटा करा बरे भाशेन कितें आहा तें पड भरा तुमी ना म्हणिना आमी. पण आयज जर तुमी कन्नडान ती बायट दिवन ती व्हायरल करता पळय मागीर तुमी हांगा पड भरूंक येयले आनी कर्नाटकान बायट कित्याक दितात तर ती कन्नडान कित्याक दिवपाक जाय. ती हांगासरच उलय मरे तूं तेन्नाच फोन करून सांग मरे. हांवें तेन्ना इमिजिएट हांगा 100 नंबर डायल केला आनी पुलिसांक आपयल्यात थंयसर अशें इन्सिडंट जाला मातशें PCR धाड म्हणून. हे आतां जे इशू हे करतात आनी आपलो स्वतावन आनी मागीर ते व्हिडिओ करतात आनी व्हायरल करतात कर्नाटकाचे लोक किंवा खंयचे असो ते इशू पळय कशें आसा हेच्या वयल्यानच सरकाराकय कळपाक जाय की बाबा गोंयकार कोण आनी घाटी आनी भायले कर्नाटक कोण आहात पळय हे खंयसरले कोण हांकां इशू करपाची गरज ना. गोंयकार मरे पड भरता न्ही तुमी गोंयान बऱ्या भशेन तुमकां जागे दिले रावतात तुमी थंय हडपले जागे तुमी जागे अशेंच मेळोंक ना तुमकां. आनी गाडयो सुद्दां गेले लिगल ना. एग्रीमेंट कोणी चॅक करता. आयज तुमी डुवेल वोटींग कार्डां हेचेर कोण लक्ष दिता. हे सगळें म्हाका दिसता सगळ्यांचें व्हेरिफिकेशन जावपाची गरज आसा. हांव प्रत्येक वेळार सांगीत आसा आयज जे गोंयकार ह्या वेवसायान काम करतात कसलेय आसूं आयज जायते वेवसाय आसात तेतून काम करतात पळय थंय प्रत्येक जाग्यार आयज ह्या मायग्रंटांचो लोकांक त्रास जाता. फक्त लोक उगी रावता आयकतात तितल्या पुरते कितें विशय घेता उगी रावता. कळ्ळें. आयज आमच्या स्वताच्या प्रॉपर्टीन म्हणजे म्हाज्या ऑफिसान येवन थंयसर जो धक्काबुकी करता फाल्यां तो आमकां खंय वाटेर रावनय मारूं शकता. ही सुद्दां सरकारान जबाबदारी आसा सरकाराची. सरकार हे गोश्टी आसा ते बंद जावपाक जाय आनी ह्या लोकांची प्रत्येक लोकांचें व्हेरिफिकेशन जावपाक जाय. हांकां वोटींग कार्डां दिवपाक जाय. हेंच्या कडेन डुवेल वोटींग कार्डां सुद्दां आसची म्हणून इतली आयज जे आमी म्हणटा गोंयकार म्हणटा पळय म्हाजे कडेन ते आयज एकटो सांगतालो की हांव गोंयकार मरे म्हाजे कडेन वोटींग कार्ड आसा. वोटींग कार्ड डुप्लिकेटूय जाल्यात आधार कार्डा डुप्लिकेटूय जाल्यात. तूं वोटींग कार्ड घेतलें म्हणजे तूं गोंयकार न्हू. मागीर जर तूं गोंयकार जाल्यार गोंयानूच राव. तुजें कर्नाटकान जर आसा कितें आसा त्या सायडीन जाल्यार हांव म्हणटा गोंयकारांक दान कर पळोवया. जे कोण आयज उलयतात हे इवन हेच्या लेवलीचेर उलयतात तो कोण एक शंभू शट्टर बीन उलयतात व्हडले व्हडले भाशा उलयता पळय तुमी येयल्यात हांगा धंदो करा कांय प्रॉब्लेम ना आमचो कांय इशू ना. पूण जे तुमी व्हडले व्हडली उतरां उलयतात पळय ताका विचारूंक सोदता तो सगळे कर्नाटकान जे आपले कितें जागो जमनी आसा ते सगळे विकून हांगा येयला काय. हे म्हाका प्रश्न आहा तेजो तेणी सांगचें फाल्यां. आनी जर विकूंक ना न्हू जाल्यार तेणी दान करता म्हणून सांगचें फाल्यां गोंयकारांक पळोवया ताकद आसा तांकां इतली आसा जाल्यार मागीर तेचेर कळटा गोंयकार कोण आनी भायले कोण ते. सो हाचेर म्हाका दिसता जाता तितलो सरकारान लक्ष दिवची गरज आसा आनी हे सगळ्यांचें व्हेरिफिकेशन करून फक्त इलेक्शन आनी इतक्या पुरतीच रावचें न्हू. आमी जाणा आमचें सरकार हाडपाक खंयचो सरकार कोणाक हाडूंक जाय खंयच्या सरकाराक हाडपाक जाय जावं कोणा वांगडा वावरपाक जाय ते
आमी गोंयकार आमकां खबर आसा कितें करूंक जाय. थँक्यू.